खुशालकाय म्हाका भोगता. ह्याच जाग्यार याद जाता जेन्ना आमी कॅम्पेन सुरवात केली, ह्या पुलिसाच्या मुखार आमी तुमकां उतर दिलेलें की विकास करपाक आमी मुखार सरतले म्हणून. आनी त्या वेळार ह्या भागांत म्हाका दिसता, जे बाबा आसिसान सांगला ते भाशेन, 10 वर्सां, 12 वर्सां आदीं हिंगा हॉटमिक्साचें काम दिसतालें, जेन्ना बाब जोकीम आलेमांव आमदार आशिल्ले. पूण हो रस्तो आमी ताबडतोब प्रोसेस करपाक सुरवात केलेली जेन्ना आमी पयलेच आमदार जाल्ले आनी जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चलतालें. अंडरग्रावंड केबलिंगाचेंय काम आज ह्या वाठारान, ह्या वाड्यान कंप्लीट जालेलें आहा. तेज लागून हें मातशें 6-7 म्हयने आदीं जावपाचें, पावसा फुडें जावपाचें गेले त्या वर्सा, पूण आमी अंडरग्रावंड केबलिंग आहा म्हणून हें डबल काम जावपाक शिरीपणा म्हूण आमी हें मातशें होल्डार आशिल्लें. आज तुमच्या एक एक भागांनी आमी भोंवलेले आसा. आमी बायक घेवन, जावं बाब लक्ष्मण, दुसरे सगळे आमचे वेल विशर भोंवोन आमी तुमी जे रस्ते दाखयल्ले हे, आमचो भाव बाब आसीज हिंगा आहा आनीक हे सगळे रस्ते तुमचे हॉटमिक्स करपाक जाता, जाता थिंगा प्रिमिक्स करपाक आमी प्रयत्न करतले. म्हाका खात्री आहा, कित्याक ह्या भागान, जावं मास्कोणी, ताकाबान, कुळ्याकोटो, कोंगरान, वेड्डे, थोडो तालवाडाचोय भाग, ह्याच हे सगळे भाग सारके हॉटमिक्स जातले. आमी आमचे आमकां विश्वास आहा बाब सुभाषाचेर, ही बरी क्वॉलिटीची रस्ते हो मेंटेन करतलो म्हणून. भावनो भयणी, तो एक म्हाका तुमकां सांगपाक जाय की विकास करपाचें हो हे प्रश्न मांडपाचे एज एन आमदार तुमी आमकां एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हूण तुमकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आज गोंयचे जायते प्रश्नूय आमी मांडटा एज विरोधी पक्ष नेते. तुमच्या आदारान जेन्ना कुंकळचे आमदार पयले जाले, त्या वेळार आमी जायते प्रोजेक्ट करपाक तुमच्या वाठारांत आनी खास करून एक म्हाका दिसता मेजर प्रोजेक्ट ह्या वर्साक आमकां दिसतले, एक बरें हेल्थ सेंटर, बरो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, बरो एक फूड पार्क, एक आमचें वेलनस सेंटर, हे सगळे प्रोजेक्ट जे बाब जोकीम आलेमांवचेंय स्वप्न आशिल्लें. एक म्हाका दिसता हेल्थ सेक्टरान हूंय ना हूंय आमचो भाग फाटीं आहा. पोंत मारपा पासून सारके दोतोर सारके नाय in terms of health way. दुसरें इलेक्ट्रिफिकेशनाचे तुमकां जायते त्रास जाले, हांव माफी मागता. रस्त्याचे लागून जायते होंडे थोडे जायते त्रास जाले, बट डेव्हलपमेंट करपाक म्हाका दिसता हूंय ना हूंय थोडे त्रास जातलेच. पूण आज खुशालकाय म्हाका भोगता की फक्त कुंकळचो भाग न्हू, पूण आख्खे मतदारसंघात आमी in my term I will complete underground cabling. हें almost to more than 100, 150 crores of rupees underground cabling will happen. This have never happened in the history. तेज भायर म्हाका खात्री आहा की हिंगा जो बायपास वयता ती घरां साल्वार करपाक जायते लोक तुमचे हिंगा आमचे बरोबर येयले आहाय. तोय आमी प्रयत्न करता तुमगेली सगळीं घरां साफ करपाक. हिंगा मोठो इशू म्हणटाय तो कनालाचो. आमी येयली, येवन आमी मेळ्ळे, आमी एक स्ट्रेटजी प्लॅन केल्ली and we are working towards it. आतां तुमकां सांगपाक जाय, तुमचे बराबर आमी सदांच आसतले. पूण खास करून आज ज्या पद्दतीन गोंयांत जे अन्याय जाता ते हायलायट करपाक जेन्ना आमी विधानसभेंत उलयता, हूंय ना हूंय म्हाकाय थोडोसो उशीर जाता वयर सकल लोकांले सगळे गोंयभर जेन्ना प्रश्न केला, तुमी समजोन घेतले म्हूण हांव रावता. आनीक बाब आसीस जावं बाब सावयो हे जावं बाब लतिका, हिंगा सगळे वाडवाड्यांनी जेन्ना हें हॉटमिक्साचें काम जाता, हें जातलें. जे तुमी सांगलां की ती सगळीं कामां आमी करपाक प्रयत्न करतले. आज बारीकशे बाब लक्ष्मण जेन्ना एक एक्सपिरियन्साचे कौन्सिलर आहा आनी खूब म्हाका खुशालकाय भोगता, कित्याक जे कनालाचे इशू जे ताका म्हाका दिसता, तो जेन्ना 10th स्टँडर्डान आशिल्लो त्या वेळार पासून ताका इतली इन्फॉर्मेशन आहा, इतलें इन्फॉर्मेशन, इतलें तुमचे पासत तो झगडटा. आनी म्हाका खात्री आहा, ह्याच मोगान तुमी सदांच ताकाय बरो आशिर्वाद दिलेलो आहा. रावता, तुमचो मोग सदांच आसतलो म्हणून. आनी हिंगा आमकां आपय एक बरी सुविधा दिली उलोवपाक आनी आमकां आपोवन दोन उतरां दिवपाक बरो सोयीक दिलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें करूं. हांव तसोच आमच्या एसेंब्लीचो ऑपोजिशन लिडर जावन आसात. तांकां हांव आमच्या मास्कोणकारा वतीन, सगळ्यांच्या वतीन ताका आज हें हॉट मिक्साचें इनॉग्रेशन करपाक welcome करता. आतां सुलो सांगपाचें म्हळ्यार कितें, आमी मास्कोणकरच ना, हांगा सगळे आनी दुसऱ्या वाड्या वयले हांगा थिंगाचे आहा. हें वार्ड काम स्टार्ट जालें तें वार्ड नंबर 5चें. मास्कोण येता, मास ताकामान येता, गोळ्या कडेन येता, केगदी कडेन येता, बेला तेंब बी येता. हिंगाची सगळीं कामां हॉट मिक्स जे जाग्यार आहा आनी जे जाग्यार मेशीन वयता, कळ्ळें, ती पयलीं कोत्तले. आयकून घे कितें म्हळ्यार हांवें, पयलीं कोत्तले कोन्ना, दुसरें उरलें ते कोन्नाय म्हण ना, कोत्तले. पूण ते हॉट मिक्स जातरीच ते प्री मिक्सा वयतले. थिंगा सगळें ते हातीन घालपाचें, माथ्यार मारपाचें, तें सगळें आसतलें. हिंगाय 2-3 रोड आहाय आमगेले. तो तो पिठा हिंग सेमरा घरा आसा थिंग गेलो तो, हिंगसर आयवना घरा गेलो तो, मास्कोणे बसीर घरा मुखार टर्न लागताय, डांबर आहा. अशें टर्ना अशें मशीन गोवा कुस्तार जाता. थिंगा ते घालून मागीर रोखडे घालतले ते. सो तुमी कांयच वरी जायना काय की बाब युवरीन आमकां सांगला तशें तो एक बारके कुडको असो रस्त्यार उरता जाल्यार आपणाक सांग म्हणटलें आनी ते प्रमाणे आमी सांगलां तेका, तो घालून तुमकां तो कॉन्ट्रॅक्टर दिवन घालून दितलो. आतां तुमी आमी ताका welcome करूंक आनी इनॉग्रेशन करपाक आमी हांगा जमल्यात. हांव आमच्या मास्कोडकर भावाच्या वतान ताका, सगळ्यांच्या वतान हांगा ताका येवकार दिता आनी म्हजी दोन उतरां. ताणें घातलेलो तो तेजे नंतर आनी मागीर कांय हिंगा व्हडलेंशें आमगेलें कांय काम जालें न्हय. सो आतां परतून आमगेलो बाब युरी येयला आनी युरीन आज आपणागे जात तितलो एफर्ट घालून आज हो रस्तो जावपाचो आज सुरवात जाता. एक आमकां कॉन्ट्रॅक्टरूय आमकां बरें मेळ्ळे, मिन्स आमी सांगलां ते भाशेन काम करताय सगळें. आयज पासून आतां आमच्या देमांनी बी रस्तो जाल्यार आमी सांगिल्लें ते भाशेन केलां. आनी आमगे बाब रोहनूय आमगे इंजिनियर आहा, तो जाणा काम, तो तांकां तुमकां जाय तशें करून करून दितलो. कांय हें काडपाक गरज ना. आतां थोड्या लोकांचे इश्यू आहले, आमणांगे रस्तो थिंग जातो काय म्हूण. तुमगेलो रस्तो जातलो, सगळे रस्ते जातले, हिंगा एक पासून उरपा ना. आनी जालें ना जाल्यार बी सांगपा जाता, आमगे बाब रोहना तुमकां सांगपा जाता, तो घालून दितलो, कांय इश्यू ना. पूण आज आमगेलें हें काम आज सुरवात जाता बाब युरिके एफर्टा लागून. आज तो बाकी तांकां कितें आहा तें तो सांगतलो, कॉस्ट ऑफ the tender आनी सगळें तो सांगतलो. पूण ही एक सुरवात आमी केल्या रस्त्यांची. सगळ्या कारणान रस्ते आमगेले ऑलमोस्ट 60% आमगे कुंकळ्ळी कवर जातले. आतां हो रस्तो जालो म्हणटरीर मागीर थिंगसान आमगेले आंबावली आनी बाळ्ळी जातलो, तेजे नंतर मागीर आमगे चांदोर बी जातलो. आनी आनी काय टेंडर जायते जावपा आहाय, जायती काम घायलो आहाय, पूण मातशें प्रोसेस स्लो जाता कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे नाय, तेवूय तुमी अंडरस्टँड जावपा जाय. आनी बाब युरी आमगेलो ऑपोजिशन लिडर आहा, ऑपोजिशन आहा म्हूण तरीकय ती काम जाताय आमगेली. बाकीचे कोणाक कितें रुलींग आहा तेंगे पासून काम जायना, पूण आमगे कुंकळ्यां काम जाताय आनी जायते प्रोजेक्ट येवपा आहाय कुंकळ्यांक. सो बाब जोकीन जें पड कितें केल्लें थिंगसान आनी मागीर 10 वर्सां कांय जालें ना, तें आतां तो परतून स्टार्ट करता. सो तुमी तेंचेर विस्वास दवराय आनीक सदां तेजे बरें रावाय आनी ताका तुमगे thank दीन सदांच ताका. आमी नेक्स्ट टायम गेले त्या पार्टीक जिखले तेज्या चड मतान आमी ताका जिखोवपा जाय हे पार्टीक. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.